नागवे काकोडा कुडचडे परिसरात रानटी गवारेडा आणि रानडुकरांच्या वाढत्या त्रासामुळे शेतकऱ्यांचं मोठं नुकसान होत आहे। या जनावरांनी शेतीची पूर्णपणे नासाडी केल्यानं शेतकऱ्यांवर अक्षरशः आभाळ कोसळले आहे। शेतकऱ्यांनी तातडीनं नुकसान भरपाई देऊन कृषी खात्यानं मदत करावी अशी मागणी केली आहे। रानाच्या जांग ऑलरेडी येवन वर्सान वर्स मुगे मेरो बिरो सगळे उडोवन म्हाका नुकसान जाता। आतां हे पाटी सा आख्खें शेत काबार केलें मुगेलें चडशें आतां हे हालीं। आतां फळे टायमार हे शायल जाल्यार आनी म्हाका मुखार आतां कितें मेळटलें तेच्या आशा हांवें हेंच केलें ना। कितें फेन्सिंग बीन कितें आसा? ना फेन्सिंग म्हणल्यार हो दोगोर न्हू दोगरा वयल्यान सावन ती सकला देंवन येता। येयली जाल्यार सगळें आख्खी वय सोद घेवन ती शेतां येता। इतली हे आसता तेंची। कितले अशी शेत आतां तुमगे पेडीर गेला? आमची शेत केलां थिंगसान आहा तें अशें मुखार सान ते पायपाक वचोन हे पायपा एक बांद तुका मेळपा ना इतले कुडको पासून हे करपाक। 15 कुडबांचे। कितले वर्सां जाल्यात तुमी हे शेता वेवसाय करता? जालीं बरीं वर्सां जालीं। हांव आतां येयल्यार 10-15 वर्सां हांव रोयता सद्या आनी तेज्या फुडटी माय आनी पाय रोयतालीं। आतां वर्सान वर्स अशेच प्रॉब्लेम फेस करपा पडटा? वर्सान वर्सान असोच प्रॉब्लेम फेस करपा पडटा। तुमी रोयता आनी ते खावन काबार करता? खावन काबार करता। आतां गव्हर्मेंट म्हणटा पळय की शेत रोयात आनीक शेताचें पोट भरा म्हण, अशें जाल्यार शेत हें रोवप सारकें आसा जाता? तेच आतां गव्हर्मेंट रोय म्हूण सांगता। अशें केलें जाल्यार आतां इतलो देस्पेस करून एकलो काम करून आमी पोट भरता। कितें जाल्यार मेळटलें आनी भुरग्यांक घालता म्हणून हांव थंयता। अशें करून केलें जाल्यार आनी हांव कितें करून म्हणून हें करपाचें। सबसिडी बीन केन्ना तुमकां अशें करून मेळ्ळें आसा? सबसिडी केन्ना मेळना। फेन्सिंगा लागून कितें मागता तूं गव्हर्मेंटा कडेन किंवा फॉरेस्टा कडेन? फेन्सिंगा लागून अशें आख्खें पॅक करून दिलें जाल्यार ती एकाच्या आडोन उरोन कितें तरी मेळपा शकता म्हाका। कॅनला पूल बारीक जाता आनी आमकां शेत मेशीन निवपा जावं जायते त्रास जाता। हातीन कापून म्हाका रस्ते कॅनला ते सायडीन वचची पडटा ट्रॅक्टर घालपाक। आनी आतां ट्रॅक्टर बी येवपाक चडशी मुश्कील जाता कित्याक लोक सगळे आनी मेशिनान निवता। परिस्थिती आनी कित्याक लागून अशी? शेता परिस्थिती म्हणल्यार दुकर आनी गवऱ्याडी न्हू येवन सगळे हें उडयता। हें 2 पाट उडयलें हे सायडीक मागीर शेतां पूण तें पळोवपा येयले कडेन ती बायल रडटा म्हणून आमी तिका सांगता आमी येयल्ले। हे आतां रानदुकरां म्हणटा हे कशें सांबाळपाचें? रानदुकर आनी गव्या मातशें सादारण वय केल्या पासून ती वय घेवन शेतां हाडटा ते। हांगा चड तरेन आसा हे गवरेडे आनी रानडुकर आसा? सगळें रान न्हू हें सगळें रान। हे रानां आनी कशें सांबाळचें? आतां फॉरेस्टान ते एरिया जर फेन्सिंग करून ते हाडयल्लें जाल्यार हांगा येनासलें।